भूमुगाच्या इष्टनो नमस्कार. सर्व कर्मेलीत या सगळ्यांचे नावे तुमकां या दिसाचे प्रणाम हांव पाठयता आनी आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. ऑक्टोबराची 10 तारीख सद्याकाळच्या 27व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी सान फ्रांसिस बोर्जिया एक याजक हाचो आमी उडास काडटा. तर आतां देवाचें उतर आयकूंक आमी मुखार सरतना पवित्र त्रित्वेक उलो मारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोव न्हू भयणीनो, आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आमी मुखारसून व्हरया. कालच्या दिसाय आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ केल्लो आनी पयलें वाचप सान पावलोन गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें विंचलां. आज 3रो अध्याय वळी 20 आनी 2 तावन 20 आनी 9 पर्यंत चित दिवन हें वाचप आमी आयकुया. सान पावलून गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून सतमनलेल्या सोमेस्तांक बासयल्लो आशिर्वाद लाभच्याक सोमेस्त मनीस पातकाच्या गुलामपणान संपडल्यात म्हूण पवित्र पुस्तकान तीर्प दिला. भावार्थ येवचे आदीं नियमशास्त्राकाल आमी अडचणेंत पडुल्ल्या. उगडाफो जावचो आसलेलो भावार्थ येसर आमकां बंदिशाळेंत कैदी करून नियमशास्त्र परत करतले. क्रिस्त येता पर्यंत आनी भावार्था वरवीं आमी नितीवंत म्हूण तीर्प मेळटा पर्यंत नियमशास्त्र आमकां रक्षक जावन आसलें. पूण आतां भावार्थ आयला जाल्ल्यान आमी रक्षकाचे जतनेकाल नांव. निजाकी तुमी सोमेस्त भावार्था मरिपाक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवाचीं भुरगीं. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेलीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात. ह्या फुडा जुदीव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. तुमी सोमेस्त जेजू क्रिस्तांत एक. आनी तुमी क्रिस्ताची वय जाल्यार तुमी आब्रामाची संतत. अशी बसवणे प्रमाणे दायजाची वारेसदारी तुमी. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेलीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यांत. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेलीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यांत. हो एक विशय आमी आमच्या नियाळाक घेवया. भोव न्हू भयणीनो, तुमी वस्त्राच्या अंगडीक गेल्यात जाल्यार थंयसर वस्तूर भायर एक्झिबीट केल्लें तुमी पळयतात. आनी ते वस्तूर कशें एक्झिबीट करतात? इंग्लिशान ताका मानिकेन म्हणटात. म्हळ्यार दादल्यांचे वस्तूर एका दादल्याच्या मुर्तीचेर नेसयतात. थोडे पोटी केवल तकलेची मुर्ती मात्र आसता, थोडे कडेन सगळी बॉडी आसता. तशेंच स्त्रियांची वस्तुरां स्त्रियांच्या मुर्तीचेर नेसयतात. तशेंच भुरग्यांची.
आता केवल हँगरांत वस्तूर उमकळावच्या की अशे एका मूर्तीचेर वस्तूर न्हेसोवचे मस्त फरक आसा. ती मूर्ती ते मानिकेन एका दादल्या बरीच, एका स्त्रिये बरीच, एका भुरग्या बरीच आसल्यान जर हे वस्तूर हांव घेन जाल्यार म्हज्या कुडीर कशें सोबत म्हूण आमकां अंदज करूंक सुलाभ जाता. तशेंच तुमी भांगाराच्या अंगडी गेल्यात जाल्यार, ज्युवेलरी शॉपाक गेल्यात जाल्यार थंयसरी भांगाराचे नग अशेंच एका व्यक्तीचो गोमटो, तकली आनी त्या गोमट्याचेर तो नग सोबयलेलो आसता. आनी तेन्ना तुमकां तें पळयतना कळटा की हो नग हांव न्हेसलो जाल्यार कसो दिसन गे म्हूण. आनी त्या अंगडीकाराक वा ते वस्तूर वा तो भांगाराचो नग तयार केल्ल्याक जे कितें ताच्या मोतींत आसा तें थंयसर ताच्या कस्टमरांक, ग्राहकांक दाखोवंक सुलाभ जाता. आज हांव कित्याक असले फॅशन डिझायनाचो विशय उल्लेख करता म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्लीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक न्हेसल्यात. आमकां हर एकल्याक कळीत आसा आमचो बावतिस्माचो दीस आनी ती सेरेमनी आमकां कळीत आसचे ना. कित्याक म्हळ्यार आमी ल्हान आसल्याव एकच घट्ट न्हिदेंत आसल्याव वा जोरान रडतेल्याव. पूण हेरांक बावतिस्म दिता आसतना जावं पुरो आमच्याच भुरग्यांक वा कुटुंबाच्या सद्यांक वा असल्या सेरेमनेंत भाग घेतलेल्या वेळार आमी पळयलां की याजक एक दोवो तुवालो भुरग्याचेर हांतुळ्ळो थंयसर गे क्रिस्ताक वा आज तूं क्रिस्ताक न्हेसलाय आनी तशेंच तुवें ह्या वस्तुरा भशेन तुजी पवित्रताय सांबाळूंक आसा म्हणून सांगचें उतर आमी आयकलां. आनी त्या मुखांतर त्या भुरग्यान वा बावतिस्म घेतलेल्या त्या व्यक्तीन क्रिस्ताक न्हेसलां म्हणचे सत थंयसर याजक कळयता. पूण हांगासर एक विशय आमी मतीन दवरचे. जे कोण क्रिस्तांव आसात, जे कोण कातोलीक आसात तांकां बावतिस्म मेळ्ळा न्ही. आनी बावतिस्मा वेळार तें धवे वस्तूर तांकां पांगरयला वा तांकां न्हेसयला. तशें म्हणटच सक्कडी एकच लेक दिसतात म्हूण अर्थ न्ही. सक्कडांकी धवे वस्तूर न्हेसयल्ले त्या देखून सक्कडी एकच लेक दिसतात म्हूण अर्थ न्ही. कित्याक आमकां हर एकल्याक देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचलां जाल्यार आमी हर एकले विभिन्न जावन आसा. हांव आसले बरी तूं नाय, तूं आसले बरी तो ना, तो आसले बरी तें ना. म्हळ्यार देवाचो मोग, क्रिस्ताचो मोग आमच्या हर एकले थंय आसा पूण एकाच मापान ना. Jesus' love is embodied differently in each of us because we are all unique creations of His love. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकले एक अनन्य, युनीक देवाची रचना जावन आसा. युनीक म्हळ्यार हांव आसले बरी तूं नाय, तूं आसले बरी तो ना. आमी हर एकले विभिन्न जावन आसा. आनी दोवे वस्तूर न्हेसलेले आमी हर एकले आमची प्राय, आमचो लिंग म्हळ्यार चेडो वा चेडू, आमचे सेक्स, आमचे जिणये अनुभव, आमची जिणये रीत
आमचें दिसाप आवा आउटलूक बदलना. तें तशेंच आसता. बौतिस्मो घेतिल्लोचो चेडो आसलो चेडू जायना, चेडू आसलें चेडो जायना. जिणये अनुभव बदलना. आमची प्राय चड उणें जायना. पूण मुखार भोव न्ही भयणीनो, थंयसर अंगडींत आसच्या त्या मुर्तीक, वस्त्राच्या अंगडी आसच्या मुर्तीक, आनी बौतिस्मांत क्रिस्ताक न्हेसलेल्या आमकां एक डिफरन्स आसा. कितें म्हळ्यार हांगा बौतिस्मांत क्रिस्ताक न्हेसलेले आमी बदलता. कोणी घरा औचित्य सैरी आयली जाल्यार आमी कितें करता? चिंत्या मेजार मस्त वस्तू आसात जाल्यार आमी तक्षण कांय एक वस्तू हाडून पांगरयता, वा मुखार आसली वस्तू पाटी लोट्टा, जावं सोफा पोंदा वा काबडा पोंदा मेजा पोंदा, निगी आमी कवर अप करता. बौतिस्मांत न्हेसलेले वस्तू तें सांकेतीक जावं पुरो, पूण आमकां जस्ट अशें कवर अप करना, बदलाक आमकां बदलिता, आमकां रुपांतर करता. कशें रुपांतर करता? क्रिस्ताक न्हेसलेले आमी म्हळ्यार क्रिस्ताक घेतलेले आमी, आनी तें क्रिस्ताचें हाजीरपण आमच्या व्यक्तित्वाचे एक एकच अंश बदलिता. रुपांतर जावचें म्हळ्यार तशें एकच दिसान हांव फातकी आसलो सांत जायना. बदलाक म्हज्या जिविताचो एक एकच अंश क्रिस्ताक हांव न्हेसले वरवीं ताचें तें बदलता. कशें? पळया, हांव एक 20% उदार मन आसो म्हूण चिंत्या. 20%. आतां क्रिस्ताक न्हेसलोलो हांव त्या क्रिस्ताच्या हाजीरपणा वरवीं हांव वळखून घेता गे, ओके, म्हाका देवान इतली ग्रेस्तकाय दिल्या, वा म्हजें तें इतलें बरेंपण आसा, त्या देखून हांवें आनी इल्लें बरें करीचें. सो कितें जाता? सवकास 20 आसलें 30% जाता, 30% आसलें 40% उदारपण जाता, 40 आसलें 50 आसलें 60. पळया, अशें म्हज्या उदारपणाच्या त्या एका गुणांत वाडावळ जाता, बदलावण जाता, रुपांतर जाता. चिंत्या, हांव एक हट्टी मनीस, हांवें सांगलेंच जायचें, दुसऱ्यांचें आयकूंकूच नाका, दुसऱ्यांनी दिल्ली सलाह घेवंकूच नाका. पूण आतां क्रिस्ताक हांव न्हेसले वरवीं म्हजें तें आसलें तें हट्टीपण वा तें क्रूरपण जेजू हादा करूंक शकता. तें म्हजें तें सॉफ्ट करूंक शिकता, वा म्हाका खालतेपण शिकयता. आनी म्हजें तें आसलें हें हट्टीपण सांडून हांव क्रिस्तांतय ताच्या ल्हानविकायेंत, ताच्या विधेयपणांत बदलूंक शकता. आयच्या वाचपांत सांत पावलो आनी एक विशय म्हणालो. कितें म्हळ्यार, तुमी भावार्थ येसर बंदिशाळेंत कैदी करून नियमशास्त्र तुमकां पारोद करताले. उगडापो जावचो आसलेलो भावार्थ येसर आमकां बंदिशाळेंत कैदी करून नियमशास्त्र पारोद करताले. क्रिस्त येता पर्यंत आनी भावार्था वरवीं आमी नितीवंत म्हणून तीर्प मेळटा पर्यंत नियमशास्त्र आमकां रक्षक जावन आसलें. आतां कालच्या वाचपांतय हांवें तुमकां हो विशय सांगला. कितें म्हळ्यार,
प्रत्येक जावन सांपावलो ह्या दिसाच्या वाचपांनी नियमशास्त्र आणि भावार्थ हातून खंयचे प्रमुख आमी नियमशास्त्र काल जियेजेगी वा भावार्थ काल जियेजे आमी सुन्नत कर्ण जियेजेगी वा सुन्नत कर्ण नासतना भावार्थान जियेजे रुली रेग्रो फाळच्यान मात्र आमकां सल्वासांव मेळटा गे वा भावार्थान आणि मोगान जिवच्यान सल्वासांव मेळटा ह्या दोनां मदें आसचो तफावत तो विवरूंक प्रयत्न करते आसा. आतां हांगासर तो म्हणटा की जेजू येवच्या पयले तुमी एका रक्षकाच्या हाताखाल आसल्यात. आतां हो शब्द ग्रेक भाशेंतल्यान आयला फायदगोगोस म्हूण. फायदगोगोस म्हळ्यार इंग्लिशांत डिसिप्लिनेरियन. डिसिप्लिन म्हळ्यार शिस्त. डिसिप्लिनेरियन म्हळ्यार शिस्त शिकोवचो म्हूण अर्थ. हो शब्द कित्याक सांपावलो थंयसर वापरता? त्या काळार एक भुरगो प्रत्येक जावन चेरको भुरगो वाडोवन येता आसतना त्या भुरग्याचो बापूय एका सेवकाक नेमतालो. प्रत्येक जावन दादलो सेवक. ताचें काम कितें आसलें? ताचें काम ह्या भुरग्याक पळोवचें. भुरग्याक इस्कलाक आपोवन हाडचें, इस्कलाक तावन फाटीं हाडचें, ताणें होमवर्क केलां गी ना गी पळोवचें. अशें तो एक रक्षक आसले बरी, बॉडी गार्ड आसले बरी. आनी ह्या वाडोवन येवच्या चेरक्या भुरग्यान वायट इश्टगतेक सांपडनाशें ह्या सेवकान ह्या बॉडी गार्डान पळयचें आसलें. तें ताचें काम. थोडे फावटी घरांत आमी भुरग्यांक आमच्या मालगड्यांच्या हातान सोडून येता. व्हडली मांयच्या हातान न्ही गे. व्हडली मांयचें काम कितें? भुरग्याक पळोवचें. भुरग्यान कांय तिशीन वचोन तिशीनिशीन वचोन कांय अवघडाक सांपडनाशें पळोवचें, ताका वेळार खावंक दिवचें, अशें सक्कड. पूण तो भुरगो वाडोवन आयिल्लेंच आतां ताका वायट खंयचें बरें खंयचें म्हूण समजतच ताका बॉडी गार्डाची गरज ना, ताका व्हडली मांयची गरज ना, वा ह्या सेवकाची गरज ना. कित्याक आतां ताका कळीत आसा खंयचें सारकें खंयचें सारकें न्ही. खंय वचोजे, खंय वचो नजो, कोणा लागीं उलयजे, कोणा लागीं उलय नजो, कितें पळयजे, कितें पळय नजो म्हूण. आनी सांबावलो म्हणटा की नियमशास्त्र तुमकां अशें आसलें म्हळ्यार मोइजेन दिल्ले उपादेश आनी नियमशास्त्रांत दिल्ले सर्व कायदे कानुना तुमकां सारक्या वाटेन वाट व्हरच्याक ते आसले. काल हांवें तुमकां सांगलें देवा थंय इश्टगतेंत वाडोवच्याक ते रुली रेग्रो आसले. हांवें तुमकां रोडाचें निदर्शन दिल्लें. आमी रोडार वता आसतना थंयसर ट्रॅफिक रुल्स आसात. ट्रॅफिक रुल्स काल्याक म्हळ्यार आमी अवघडाक सांपडनाशें, तशेंच हेरांक आमी बाधक करिनाशें ट्रॅफिक रूल. आतां सक्कडी ट्रॅफिक रूल पाळटात जाल्यार थंयसर रुलाची गरज आसा? गरज ना. आतां कोरोना आसा, तुमी भायर वेताना मास्क घालिजे. मास्क घालना जाल्यार आमच्या कर्नाटकांत पोर म्हणसर 1000 रुपये फायन आसले. आतां 250 केल्यात. आतां 1000 रुपये फायन काल्याक आसले? काल्याक म्हळ्यार सकडांनी मास्क घालचे सिरियसनेस पाळिजे. नंतर मास्क घालनासतना लोक भोंवता. लोक भोंवताना पिडा एकामेका तावन प्रसार जाता. त्या देखून लोक स्वजबाबदारी जायना, तांचे थंय तसलें डिसिप्लीन ना देखून आतां 1000 रुपये फायन घालले. एटलिस्ट त्या पयशांच्या बियान मुनी लोक मास्क घालून भोंवतो.
रुली रेग्रो कायदे कानून ह्याच खातीर आमकां सारक्या वाटेन वाट व्हरचे खातीर पूण आमी तिरसणेन आसांव जाल्यार वा जबाबदारेन जियेतांव जाल्यार वा आमकां ती एक जाणवाय बरें खंयचें वायट खंयचें कळीत आसा मात्र न्ही तसली एक विंचून करूंक आमकां कळीत आसा जाल्यार तें कर रे हें कर रे तें वचनाका रे हांगा वच रे बस गो उठ गो म्हण सांगची गरज ना कोणेय सांगचें म्हणना कित्याक आमचें काम आमीच करता जायते फावटी आवय बापायनी सांगचें हांवें आयकलां फादर ताका आमी कांय सांगचें म्हणून ना ताचें काम तो करता जायते फावटी भुरगीं शिकतना आवय बापायन सांगचें आसा शिक रे शिक रे शिक रे शिक रे पूण अशें हांवें सांगलेलें आयकलां फादर हांवें ताच्या फाटल्यान आसचें म्हणून तर ना तें ताचे इतल्याक शिकता ताचे इतल्याक ताचें काम करता आनी हर एक फावटी बरे मार्क्स हाडून येता पळया स्वजबाबदारी सेल्फ डिसिप्लीन सांव पावलो तेंच म्हणटा तुमकां पयलें रुली रेगुलो आसल्ल्यो ह्या खातीर तुमी प्रबुद्ध जावन वाडचे तुमचे तें सेल्फ डिसिप्लीन येजे म्हूण जर तुमी अशें वाडल्यात जाल्यार तुमकां आतां असल्या रुली रेग्यांची गरज ना ल्हान आसतना आमकां आमच्या मायन लायिल्लें न्ही पूण व्हड जातना आतां आमकां कोणी लायता गे ना बदलाक आमीच जेवता कित्याक आमकां कळीत आसा जेवंक तर मुखार भोवन आनी भयणीनो क्रिस्ताक न्हेसलेले आमी स्वजबाबदारी घेतलेले आमी कशें चलते आसा आमकां पळयल्लो लोक आमचें उलोवणें आयकोवचो लोक आमची कृत्यां पळोवचो लोक हो एक जबाबदारीयुत क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक सक्तीत गी आमी जायते फावटी अशें सांगचें आयकलां आवय बापायनी तांच्या भुरग्यां विशयी सांगचें आयकलां फादर कूड मात्र वाडल्या पूण मोत वाडोवंक ना म्हूण म्हळ्यार प्राय जाल्या खात्याची पूण आनीक भुरगीं मोत भुरग्यां बरी करचें आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी अशेंच करता गी पवित्र स्नान घेतला आमकां पवित्र स्नान घेवन 50 गी 60 गी 30 गी 20 गी वर्सां जाल्यांत पूण आमची जिणी आमची कामां आमचें उलोवणें पुरा क्रिस्ताक वळखनातलेले बरी पवित्र स्नान घेनातलेले बरी म्हळ्यार पातकी जिणी अनुभव वाडती जिणी अशी आसा गी आमी आनीकी कोणगी आमकां पळयता कोणगी आमकां जोर करता आमी अशें करिना जाल्यार आमकां शिक्षा दिता तशें करिना जाल्यार आमचेर पिडा धाडटा आमकां शिराप घालता म्हणच्या भियान आमी आनीकी जिवन आसा गी वा स्वतंत्रपणी आमची कामां आमची जबाबदारी आमी पाळटा स्वतंत्रपणी म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्यार बरी करता म्हण अर्थ न्ही बगार पवित्र आत्मेच्या प्रेरणाखाल हांव जियेते आसा हांव म्हज्या भावार्थांत प्रबुद्ध जालां गी वा आनीकी ल्हान भुरग्या भशेनच आसा म्हज्या मागण्याच्या रितींत हांव वाडलां गी ल्हान आसतना म्हाका मम्मीन मागोवंक शिकयलें कोको दी मेम्मे दी पाप्पो दी हांव तुज्या पांयां पडटा म्हूण हांव आनीकी तसलेच मागणेंत आसा गी वा देवाचें उतर वाचून मौनपणी बसून ध्यान करूंक शकता भोवन आनी भयणीनो क्रिस्ताक न्हेसलेले आमी क्रिस्त थंय बदल्ल्या गी वा भायल्यान मात्र क्रिस्ताक आमी पांगोरलेले आसा हांवें म्हळ्या पळय सैरी आयिल्ल्या वेळार आमी जस्ट कालिंग हाडून पांगरयता भितर तशेंच आसता कुसाडाय भायल्यान मात्र बरी एक कार्पेट घालता वा बरी एक वोल पांगरयता भायल्यान सोबीत दिसता आमचें जिवीत तशें आसा गी तुमी कितें म्हणटात
आयच्या वाचपाक जबाब जावन आयचें कीर्तन आमी मागया. कीर्तन 105. आनी हें कीर्तन देवाची वाखणणी करता, देवाची महात कार्यां वर्णिता. देवान आमकां जायतीं बेसांवां भरल्यांत. प्रत्येक जावन आमकां स्वतंत्र भुरगीं केल्यात. ताच्या आत्म्याक आमचे थंय धाडून पवित्र स्नान आमकां दिवन आमची पातकां ताणें नितळ केल्यांत आनी ताचीं भुरगीं केल्यात. ह्या देवाची वाखणणी आमी करया, उगडीक ताची उसारया, ताची महात कार्यां ह्या कीर्तनगरा सांगाता मेळून वर्णया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर महत् कार्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोत्तेल्याची काळजां संतोष बरीत जावं. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. सर्वेस्पराच्यो आनी ताचे पदवेच्यो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतींत हाडा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताच्या साकरा आब्राहामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें मिसून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव, ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां
आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. जल्म दिसाचे सुभाशय तांकां पाठयता आनी तांचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमी मागता. प्रतीक जावन लेरिसा लुकस फेर्नांडीस सावंतवाडी महाराष्ट्रांत, मेटिल्डा डिसूजा बोरिमार मंगळूरतावन, निशान डिसूजा पुणे ताणें एका सेमिनरिस्ताक पोसकें घेवन त्याच्या तरबेतीन तो आदार दिते आसा. ताका विशेष रितीन आमी देव बरें करूं म्हणटा. जॉयस लोबो मंगळूरतावन, लीना कॅस्टेलिनो मुलुंड मुंबयतावन, ती आज 75 वर्सांचो जुबल्यो संभ्रमता. तशेंच लाविटा डिसोजा कोळालगिरी उडुपीतावन, जेम्स मार्टिस तीर्थाळ्ळी शिवमोगातावन तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवादीन सिसिलिया मतायस मुद्रंगडीतावन, क्रिस्टीन आनी तेरेसा मोंतेरो कोक्कडातावन, झेवियर एंटनी लोपेस मुगवा होन्नावरतावन देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सासनीक विशय फावो करून दी म्हणून आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.